Hi. Eggy Road. Hi. Eggy Road. Eggy Road. Boy, I'll come directly to the point. Okay? I'm going to go to the beginning of the day. What's your mood? Pun. Pun? Pun, pun, kaina. Boy, you're going to go to the mood, and you're going to go to the mood. You're going to go to the mood, but you're going to go to the mood. You're going to go to the mood. Correct? आणि कोणी बरो मेवलो झाले बरे आसा कोण चोर फुटींग मेवलो जाल्यार फुटींगू मेवलो जाल्यार बरें जालें आनी चोर मेवलो जाल्यार फाल्यां तुका भुरगीं जातली भुरग्यां बाबड्यां लॉस भोगूंक पडटली ती शी तुका जाय तुज्या भुरग्यांक लॉस भोगूंक ना न्हू जाव्या काजार डिसंट पूण सगळें इतलें फास्ट जाता तें बरें एकदम बरें फस्ट क्लास आतां तूं आन्सर दिना जाल्यार तुजो आन्सर वय आसतलो ना तूं ना वय जालो जाल्यार बरें जालें ना जालो जाल्यार तूं टायम घेतलें थोडो टायम घेतलो जाल्यार बरें जालें टायम चड घेतलो जाल्यार 10 वर्सां 30 वर्सां 20 वर्सां आं तूं माथार जातलें मुगो हांव म्हणटून तसोच उरतलो तुका जाय माथारपणा काजो जालोलें ना न्हू सो जावया आतां काजार रेडी वेट Nisha, did you pay? It's okay. No. Did you pay? It's okay, Aggie. Aggie Road. Did you pay? It's okay. पयलें सांगता काजो जातूच असलें चलचें ना शे वाय शे लेट्स गो ना या यू गो आय जस्ट कम गो आय जस्ट कम फोन